गोंयांत गणेश जयंती व्हडा उमेदीन मनयली। देवळांनी हजारांनी भाविकांनी गणपती बाप्पाचे दर्शन घेतले। पुराय वातावरण भक्तिभावान रंगला। पळयात गोंयांत मनयल्ल्या गणेश जयंतीचे काय भक्तिमय खीण। 15 लाख 350 रुपया। या ठिकाणी विचोली वेलफेअर फाउंडेशन अध्यक्ष श्री महेश सुरेश भामरे परिस्थिती इथं आहे। सगळ्या देवांना अगदी घाम सुटलेला आहे की बाबा करायचं काय आता। देवांतक नरांतक देवांचा अंत करण्यासाठी म्हणून देवांतक आले आणि नरांचा अंत करण्यासाठी या धर्माचा जरी उपयोग करावा लागला ना तरी मी माझ्या मुलांसाठी सिद्धिविनायक मंदिर नाईकनगर दिवचा हांगा आसा। दर वर्षाप्रमाणे हांगा गणेश जयंती मोठ्या दबाज्यान सुरू जाता। आज सकाळपासून गणेश भक्तांनी हांगा रांग लावून गर्दी करून हांगा दर्शन घेतलेलें आसा। वर्ष जाले हे फेरबोटी जात्यार जाणटे मनीस आशिल्ले तांणी एक सादी मुर्ती हाडलेली आनी ताका त्या हांगसर गंध फूल घालताले। विचार केलो तांणी जाणटे मनशांनी की हांगसर एक गणपती स्थापन करतो। त्या प्रमाण हो गणपती स्थापन केलो। आज 1 वर्ष जालें। आज सकाळ फुडें हांगसर देवाक अभिषेक, त्याच्या नंतर 1000 दुर्वांची पूजा, नवीन पायण्या भितर गणपतीची नवीन मूर्ती हाडून आज गणेश जयंती केल्ली आसा। आडपय गांवांत जे गणपतीचे देवस्थान नाशिल्लें ते पयले फावट आमी हांगसर भुरग्यांनी आनी जाणट्यांनी मेळून सगळ्यांनी एक ल्हानशें देवूळ उबें केल्लें आसा आनी तेका अंदू पयलो वर्स आसा आनी गणेश जयंतीचो पयलो उत्सव जाता हेजे पयलीं आनी हे दिसाच मुर्ती स्थापन केल्ली आनी आयज हो गणेश जयंतीचो उत्सव आनी गणेश मंदिराचो वर्धापन दिन जोड पावलान दोनूय वांगडा करतात।
आज गणेश जयंतीच्यो हांव सगळ्या समेस्त मडगांवकारांक आनी गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आज गणेश जयंती अख्ख्या देशभर मनयतात. आखेच्या परिसरात हे बाल गणपतीचें मंदिर आसा, हांगाय मोठ्या दबाज्यार उत्सव जाता गेली कित्येक वर्सां, आनी त्या निमित्तान आमकांय हांगा संदी मेळटा देवाची गणपतीची सेवा करपाची. हो जागो जो आसा जो आख्या आसा, तुमकां दिसता आसतलें हे देवूळ दोन एक्चुली बिल्डिंगे मदीं आसा, पूण जो आमकां क्रावड येता, जे लोक भेटीक येता, कमीत कमीत म्हणल्यार 10,000 ते 12,000 लोक येतात गणेश जयंती. जेवपाक 6,000 सहज जाता आमचें. प्रदीप तुम्हाला 500 रुपये. थँक्यू. हे आमचे गणेश जयंती हो प्रोग्राम गेली 16 वर्सां आमी हो साजरो करता. 2009 आमी स्थापना केल्ली देवाची, आणि त्याच्या पयलीं असो इतिहास हा 15-20 वर्सां पयलीं आमकां ती गांवांत मूर्ती मेळिल्ली आणि ते काम काही कारणामुळे रावलेलें. पण आता जी लोकांची गर्दी जावन आनी लोकांचो बरो हातभार लावन गांव देवस्थानाचो आणि गांवांतल्या लोकांचो हातभार लावन आयज बरो प्रोग्राम आनी बरी कमिटी आमची चलयता. तशेंच खुबशे लोक आतां वर्सान वर्सां आतां लोक वाडत चल्ले. सर भावीक जे येता ते हजारांनी भावीक हांगासर येता. आयज खंय तरी आमच्या पोरगांव ह्यो आमचे बालकजन गांव हे आयज आमचे गणेश म्हणजे आमच्या पोरगांवन म्हणटा ते हे देवूळ आता एक फर्स्ट आमचे बालकजन हा आणि ह्यो व्हडलो साजरो आमचो. हे गणेश जयंती म्हणजे वार्षिक. मागी गणेश जयंती त्या दिसापासून माघ पौर्णिमेपर्यंत 11 दिसाचो हो सार्वजनिक गणपती या ठिकाणी पूजन झालेले आसा. आणि दररोज दनपार 1 सांजच्या 8:30 सुमार महाआरतीचो कार्यक्रम आसतलो, सकाळी पूजन आसतले आणि दररोज सांस्कृतिक कार्यक्रमांची रेलचेल आसा. आणि ह्या मागी गणपती सोहळो हो आयच्यान सुरवात जाल्लो आसा. गणेश जयंतीची शुभेच्छा दिता. आणि दर वर्सा हांव हांगा येता आणि उत्साह
जी लोकांची पळोवन आनी भक्ती खरें वाडटा ती पळोवन म्हाजें मन खुशेन भोगता. कित्याक जो मनीस हे भाशेन भक्ती करता आनी आज गणेश जयंतीच्या दिसा जे दाखोवप आसता, महाप्रसाद आसता, ते म्हाका दिसता दॅट कम्युनिटी इज ऑलवेज हेल्दी. म्हणजे देवाच्या आशिर्वादानूच फुडली पावलां तो मनीस घेता. ताका लागून हिंगा न्यू वाडें ह्या वाठारांत ह्या देवळान येवपाक म्हाका सदांच खुशी. आयज आमचो गणरायाचो वाडदीस, गणेश जयंतीची सबंद भाविकांक शुभेच्छा. तशेंच आयज हे प्राचीन काळाचें देवूळ, एका 40-50 एक वाठारांत, निवाड्या वाठारांत हे गणरायाचें देवूळ जावन आसा. पयलें देवूळ देवस्थानाचें निवाड्या वाठारांत. बरें जागृत देवस्थान, गणराया जागृत, सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद सदैव आसता तेजो. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.